आमी आसा सध्या गिरवड्या गिरी जे पिकलो पेट्रोल पंप आसा थंयसर जो सर्वीस रोड आसा त्या सर्वीस रोडाचेर आमी हांगासर टोईंग आनी जे नॉर्थ गोवा क्रेन अँड टोईंग असोसिएशन जे आसा ह्या मेंबर्सांनी हांगासर एक घेराव घातलेलो आसा. त्यांच्या म्हणण्या प्रमाणे हांगासर काही आउट ऑफ स्टेट म्हणजे राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, कर्नाटका ह्या सारख्यो ज्यो टोईंग किंवा तेंचे ज्यो क्रेन जे आसा ह्यो हांगासर गोंयांत लिसाचेर सेकंड हँड गाडयो जी रजिस्टर पासिंग करून तेंचे जे रजिस्ट्रेशन टोईंग आसा ते करतात लिसाचेर आणि खंय तरी जे लीज गोंयकारांचे जे बिझनस आसा तेचेर खंय तरी ते आड येतात. फाटल्या काही म्हयन्या पयलीं क्रेन आनी टोईंग असोसिएशन जे मेंबर्स आसा हांच्यांनी एक म्युच्युअल मिटींग घेतलेली. तेचेर तेंचे डिस्कशन जाल्लें की एक ठरावीक तेंची जी रेट आसा ती थारयल्ली. 2 व्हिलर 4 व्हिलर हेवी व्हेकल्स ह्या कॅटेगरीचेर तेंच्यांनी ह्यो बायफकेट करून रेटी थारयल्ल्यो. पण जे आउटसायडर्स जे आसात जे चौधरी किंवा अशे कर्नाटकाच्यो महाराष्ट्राच्यो ह्या सारख्यो ज्यो आउट स्टेटीच्यो ज्यो बिझनस होल्डर्स आसात ते गोंयांत येवन गोंयच्यो रजिस्ट्रेशन पासिंग टोईंग गाडयो करून सेकंड हँड जेंच्यो रजिस्ट्रेशन हांगासर इल्लिगल आसा किंवा तेंच्यो RCI ना कांयंचे रजिस्ट्रेशनूय खंय तरी केल्ल्यो ना अश्यो गाडयो तेंच्यांनी आयज हांगासर आडयल्ल्यो. आनी तेंची एकूच कागाळ आसा की तेंच्यो सारक्यो ज्यो गाडयो अश्यो इल्लिगली कमी रेटीन हांगासर बिझनस स्टार्ट करतात. खंय तरी लोकलांच्या बिझनसाचेर आड येता आनी खंय तरी सरकारान हेचेर कडक कारवाय करपाची आसा. हेचेर लक्ष दिवपाची गरज आसा की बरोसो यूथ ह्या बिझनसांक इनवॉल्व जाल्लो आसा. लोकल यूथ जे आसा ह्या बिझनसांक उतरलेले आसा. खंय तरी लोकल यूथ भुरगे जे आसा हांच्या बिझनसाचेर हे आउटसायडर्स इल्लिगल जे धंदो करतात टोईंगाचे हेचेर कडक कारवाई करपाची गरज आसा अशें हे क्रेन आनी टोईंग असोसिएशनाचे जे काही मेंबर्स आसा तेंची मागणी आसा. गाडी कोणाची बंद पडली न्हू 500-600 रुपया घेवन ते जंप मारून दिताले. ना आमचे आतां व्हडले क्रेनीची रेट आसा पळय ती एक रेट आमची मेन्शन आसा 13,000 रुपया फूल डे 8 वरां हाफडेक 7,000 रुपया अशी रेटी आमची. हे येतात आनी 3,000 हाफडे चलयतात डायरेक्ट अर्दे. हय डायरेक्ट अर्दे. आनी ते कितें करतात मदीं तेंचे ऑपरेटर देंवताले तंबाखू खाताले आनी खंय वयताले टायमपास करतात कामां सारके करना. आमच्या ड्रायव्हराक आमी 30,000 पेमेंट दिता 30,000 पेमेंट दिता. काम आमचें कांय ना जितको टायम काम करता तितको टायम पेमेंट घेता. मदीं जर जेवणाक रावले जावं कित्याक रावले टायम कट जाता. अशी आमी मेन्शन रेट केल्ली आहा 13,000 फूल डे हाफडेक आमचे 7,000. आनी हे कितें करता येतात कमी रेटीक लायतात मागीर नांवाची घाण करता. आमच्या गोंयकाराचें नांव पिड्या जाता बाबा काम सारकें करिना ऑपरेटर सारकें ना. आनी टोईंगेचें सेम जाला आतां. टोईंगेचें सेम जाला. भायल्यो गाडी येतात कमी रेटीक मारतात वयताना गाडी व्हरतात येदो व्हडलो
गाडयेची जी रेट आसा 10 लाखाची 20 लाखाची अश्यो गाडी हेवी गाडी असो टोईंग व्हरता ही गाडी पळया फाटली सारकी स्क्रॅप 1.5 लाखा पासून कोणा नाका ती ते गाडयांचे टो करतात कमी रेटी खातीर वाटेक जर खंय तरी ब्रेक डावन जालें तर पडली गाडी तर डॅमेज कोण जेडे कॅपेसिटी आहा सांगटेले वयतले आमी लोकल असल्या कारणान आमचे कडेन डायरेक्ट तेंच्यांनी घरा येवंक शकता आमच्या ऑफिसान येवंक शकता बाबा हे आमच्या गाडयो लागल्या आमचे डॅमेज दी म्हणून आणि आमच्या गाडयेन तशें इन्शुरन्स आहा की आमी गाडयेक इन्शुरन्साच्या नावावर क्लेम करू म्हणजे शकता ती सर्व्हिस तुम्ही प्रोव्हाइड हय, करता हय. गाडी टो केली आणि बाय चान्स ओनरची गाडी लागले तर आमी जबाबदार कित्याक आमच्या गाडयेक इन्शुरन्स आहा न्हय इन्शुरन्स आहा इन्शुरन्स जर टेक ओवर करतलो त्यांचे तसे काय ना ना तेंचे कितें आहा ते गाडयेक इन्शुरन्स सुद्दां ना इन्शुरन्स सुद्दां ना गाडयेक जे त्यांची स्वतःची जे टो करतात त्या काय येणार ते राजस्थानाचे भायले लोक ते तांकां फरक पडना तेंची बेज ना एक तुमकां सांगता ही जी चौधरीची क्रेन आसा ती आमचो परवरी जो सुकुरताराचे गणेश आहा थंयसर तेंच्यांनी लोकेशन घातलां त्या माटवाचें एक लोकेशन हांवें घातलां चिखल्या पंपाचेर जश डालाचेर कॉल येयल्या उपरांत जश डालाचे कॉल येयल्या उपरांत परवरी मारले की परवरचे ताका लोकेशन वयता तो कमी रेट सांगले की तो भाडे घेवन गेलो म्हाजे गाडये थंय त्यांची रजिस्टर आहा कोणाचे ना जश डालान पयशे दिता न्हू म्हयन्याक 4,000 म्हणजे ऑनलाईन ऑनलाईन रजिस्ट्रेशन ऑनलाईन गुगल ऑनलाईन मॅपिंग बिन करून ऑनलाईन बट इट इज नॉट सर्टिफाईड ना ना सॅटिस्फाय ना तर सध्या तुम्ही पोलिसांक बीन आपयले हय आपयला आमच्या भुरग्यांक फुडें आपयला जर हे अशेंच चालू जाल्ले कितें करतले आमी आतां कितें करतले आमी हेचेर आतां मातशें तुमी मातशें आमकां येदो व्हडलो हेल्प केला न्हू तसोच एक सीएमानी मातशें कितें बारीक लक्ष घातलें जाल्यार बरें आसलें आता एक लाईव्ह गुजराताची गाडी येता टोईंग करपाक हांवें तांकां कॉल करून आपल्याला खंय कॉल करून मातशें आमकां दाखयता तुम्ही खंयच्यो खंयच्यो आता त्यो गाडयो येतात पळय त्यो हे पळय ह्यो गाडयो एके लायनीन आहा दाखया मातशें हय ही गाडी आमची ही गाडी आसा पळय हेणी आमकां रेट फायनल करपाक हो आहलो हां हो म्हणजे तुमच्या मिटिंगेन तो आसलो मिटींग आहलो तो मेंबर न्हू आमचो ताका आमी घेवंक ना कित्याक तो भायलो ओके ही गाडयेक आमी हे गाडयेक आमी 4,000 भाडें सांगलें हेणी ते 1,500 रुपयांक भाडें उखल्लें तेका कित्याक मिटिंगेक घेतलो मिटींग ताका घेतलो ताका एक सांगपाक ताका आपयल्लो आमी मिटींगेक घेवंक ना ताका आमी ताका सांगपाक बाबा ही रेट आहा जाल्यार तूं आनीक चलोवपाचें ना म्हणून ओके कित्याक तो खूब तेंप अवेअर करपाक अवेअर करपाक हय ताका. ताका तो आमकां सांगता 2,000 रुपया 3,000 रुपया रेट फायनल तुमी त्या रेटीक रावा आनी आपूण हो 1,500 भाडें मारता हो गाडी ही गाडी तो एक आनी एम एच कितें हे भायलो हो सो आतां ओनर येवंक बसून ना तेजो सो ही गाडी एक हाडयल्या तुम्ही हय ही एक गाडी हाडयल्या आनी फुडल्यो ही एक गाडी हाडयल्या ती आमच्योच त्यो दोनी आहा ती कामात कितें एक हाडयल्या तेजो ओनर येवंक ना अजून ती फुडें आहा पळय ती हय फुडें आहा ती ओके हिचो ओनर येयलो आनी एक फाटल्यान आसा पळय कितें ओनरान कितें सांगलें येयला तेन्ना पुढे काय ना ते ओनर एक ओनर आमच्या कडेन आसा ओनर आमच्या कडेन आहा ही बायक आहा पळय टू व्हिलर तो आमच्या कडेन आसा तो चौधरी क्रेन आहा भायली तो येवंक ना म्हणजे हेंचे ओनर सध्या गोंयांत ना गोंयान ना हेंचे हेंचे ओनर फक्त ड्रायव्हर आसा ड्रायव्हर हेंचे ड्रायव्हर रिस्पॉन्सिबिलिटी कितें कोण घेता हेंची मागीर कोण घेतलो गाडी लागली सांडले गेले हे पळय सांडल्यान गेले ते कोण आहा तेंचे गाडी दोनपासून उबे आहा आता ही गाडी आहा दोंपारच्यान उबी आहा ओके रजिस्ट्रेशन नंबर ना कितें गाडयेक ना ही आसा फाटल्यान ना फुडल्यान आसा तेच न्हू रेंटर एग्रीमेंटाचेर तेंच्यांनी त्यो गाडयो घेतल्या रेंट एग्रीमेंटाचेर ह्यो गाडयो घेतल्या आनी आमी आमचे सगळे ल्हानाचे व्हड आवय बापूय आमचे हांगासरले आनी आमी हांगासरले आसून आमकां रजिस्टर करतले आमी धंदो येदो व्हडलो चलयता हे भायले येवन हांगासर धंदो करता आमी हांगासरले लीज हांगासरले आमी कोणूच हांगा भायलो न्हू हो पार्वतीचे ओनर हो केन्नाच्यान धंदो तुमकां खबर आसतली धंदो तुमचो आतां सगळे भायले येवन करपाक लागले हय सगळे भायले करून लागले आतां पळय टॅक्सीचे जाले मागीर रेंटाचे जाले बायकाचे जाले टँकर जाले आनी ट्रकाचे जाले हे होय सुद्दां धंदो आतां तो भायले येयले हे सद्या आजून पर्यंत हे जे टोईंगवाले आसा पळय ते थोडेच आहा आजून पर्यंत थोडे म्हणजे एक आसून एक 50-60 आसूं शकता आतां हेचो ओनर गांवान गेला दुसऱ्या गाडी हाडपाक त्याच्या ड्रायव्हरान सांगला त्याच्या ओनर एक हेची 2 व्हिलर टोईंग असली येता आनी फ्लॅट बेड येता हेची तो आतां हांगा येवन आहा तो हांगा बिझनेस करतलो पण गोंयकारांक कितें भायर अशें वचून करूंक हे गावता खंय तरी business? बंद जावपाची गरज हे आसा खंय तरी बंद जावपूच जाय गोंयकारांक सपोज जाय ही गाडी आनी गेली गोंयकारांक सपोज जाय जाल्यार भायर हो असो बिझनेस करूं ना येता करूंक मेळना भायर ही खंयचो ओनर तो कोण येता हे पळय ही एक गाडी येयला ही पळय लाईव्ह गाडी राजस्थानाचो ओनर हो हांगा गाडी मारता राजस्थानाचो गाडयो गुजरात पासिंग आहा पळय ती हेची आमी धंदो नाव वाचून कितें बरयला जाय
ओनर कोण आहे खंयचो तो गाव विचार पयली. गाव कोणतो ओनर गाव राजस्थान. ऐकले ना तुम्ही ही राजस्थानाचो ओनर हांगा गाडी चलयता. हे पळय आनी हे बजाजाचे एअरलायन्स सगळे आमचे भायले आहा पळय इन्शुरन्स वाले त्यो भायल्यो गाड्यो कमी रेटीक हे चलयता. कंपनी ह्यो सगळे बंद जाल्ले आसा. भायल्यान गोंयकारांक दिवपाक फाटी फुडें जाता. हय ह्यो आमकां दिना ह्यो आमकां दिना ह्यो आमकां दिना. सर आप कहाँ से हो? राजस्थान से। राजस्थान से यहाँ पे कौन ऑपरेट कर रहा है ये टोविंग सर्विस? हाँ? अतुल करके कहाँ है ओनर कहाँ है? हाँ? कहाँ मकान कहाँ है? मिर्सिम में और यहाँ से ऑपरेट कर रहा है. हाँ? कंपनी की गाड़ी है वो कंपनी की है कंपनी की हाँ कंपनी की गाड़ी है कंपनी की गाड़ी है कौन सी? आरसी बुक दिखाओ. कंपनी का गाड़ी है तो आरसी बुक दिखाओ. लेने के लिए आया. हाँ, कंपनी का गाड़ी है तो आरसी बुक दिखाओ. आरसी बुक के ऊपर कंपनी का नाम रहना चाहिए तो ही गाड़ी चलाने को तुम बाहर मिलेगा. से इधर आए हो. तुम राजस्थान से इधर धंधा कर रहा है हम लोग क्या करने का. मैं तो मजदूरी करता हूँ अरे तू मजदूरी करता है किधर करता है मजदूरी? ओनर किधर का है? ही जी गाडी आसा पळय ही गाडी आहा ती राजस्थानाचो ओनर तो हांगा येवन धंदो करता. हे तुमकां पळय लायव्ह एग्जांपल आहे पळय. हां लायव्ह एग्जांपल आहे. तुमको पगार चाहिए तो हम देंगे. हमारे पास काम करू को आमचे गांवकार कितें करता चाहिए तुमको काम. आमी दिता ड्रायव्हरांक 20-25 हजार पगार आनी ये 12,000 12,000 16,000 पेमेंट आहे का. अरे 12,000 येतात एका माणसाला. खाना बिना 16,000 कशें जातलें म्हाका सांगा. कितें करपाचें आमी. हे पळय लायव्ह गाडी आतां येयल्या पळय एक टू उलयता तो ये सगळे बंद जाऊंग जाय आता. सगळे बंद जावंक जाय न्हू. सगळे बंद जावंक जाय. जावकूच जाय न्हू बंद सगळे. आनी आमचे ने भुरगे आहाय पळय यंग भुरगे आहाय पळय आमचे सगळे तांकां आवडें कळ्ळें कितें फुडें तांचे. हां ही गाडी येयल्या पळय ती पळय. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.